आज हें गरजेचें तुका आनी म्हाका आमकां ताणें उतरां येयलां मात्र न्ही आमकां नाच करूंक आयिल्ल्या त्या घोड्यांक रथांक ताणें धरणीक शेवटयलां देखून तो म्हणटा तुका हांवें बाचाव केला तुका हांवें सुटका दिल्या सोडवून दिल्या देखून आदी कितें जालां त्या विशयांत कितें पुर्वी घडलां त्या विशयान उगडास करिनाकात आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाका पळया हांव एक नवें कार्य करतां नवें कार्य तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत उडास करा नवें कार्य देखून जायतीं जाणां आमी सांगता हांव सोम्या थंय 10 वर्सांचो हांव सोम्या थंय कितें 15 वर्सांचो वय मू आतां हांव सोम्या थंय 30 वर्सांचो ताचे पयलेंचें हांव लेखाक धरिना संवसाराचें देखून तो कोरिंथांना बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 5:17 सांगता न्ही हांव जेजू थंय आयलां जेजू समोर एकवटलां जेजूक हांवें म्हजो सोमी म्हूण स्विकार केला तर हांव नव्या जिवितांत आसां तर तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार थंय सोमाक आसा गेर घाल्या जाल्यार क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें तें कोणी उडासा काडिनात आनी सगळें नवें जालां आनी तो जाल्यार कोण हाडटा संवसार हाडटा तुज्या उडासाक तुका फातकी म्हणटा रे कोण संवसार तुका फातकी म्हणटा रे कोण देवसार तुका फातकी म्हणटा रे कोण देवसाराची पिळगी देवाचें भुरगीं जेजू सरचे एकवटांत आसलेल्या उपरांत नव्या जिवितांत जियेतल्यांक फातकी म्हणून तांचें आदलें कितें उस्तिनात साबार पिड्यांक उलोय दिला पयलें तूं कोण कितें म्हणलें उलोवंक वचनाका आतां तूं कोण कितें जेजू थंय तूं कसो कितें जावन आसा म्हणलें उलय साक्षी देखून परत्यान वाचती 2 Corinthians 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार न्ही धर्मांत न्ही जातींत न्ही खंयच्या संस्थांत न्ही साबेंत वो पंगड तो पंगड पंगडांनी न्ही जर कोणी एकलो क्रिस्त आसा क्रिस्ता थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें आय डोंट केअर वॉट आय वॉज आय डू केअर वॉट आय एम अशें सांगायचें आय डोंट केअर वॉट आय वॉज आय डू केअर वॉट आय एम हांव कोण जावन आसलो म्हाका पडोवन वचूंक ना पूण आतां हांव कोण जावन आसा तें म्हाका पडोवन गेलां आज ती खात्री तुका आनी म्हाका आमकां आसा जाल्यार